नमस्कार. सुरवातेक सगळ्या गोंयकारांक चवथीची परबी आणि विशेष करून आमचे बाब शेखर नायक हांचे जे व्हिवर्स आसात त्या सगळ्यांक चवथीची परबी. आमच्या गोंयकारांचो अत्यंत आवडीचो असो हो चवथीचो सण आणि या चवथीच्या सणाच्या निमतान सगळे आमचे गोंयकार जे शारांनी रावतात, शिक्षण नोकरी व्यवसाय ह्या खातीर जे शारांनी वचून रावतात ते सगळे लोक हे ह्या सणाच्या निमतान आपापल्या गांवांत येतात आणि एक वेगळेंच वातावरण आमकां ह्या गांवांनी पळोवपाक मेळटा. शेखर नायक जे गोंयचे हांव अधिकारान म्हणूं शकता की सिटीजन जर्नलिजम हो जो कन्सेप्ट आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट कन्सेप्ट आणि तो कन्सेप्ट आयज गोंयान जर कोण व्यवस्थीत पद्दतीन जर तो राबयता जाल्यार बाब शेखर नायक जे जे सोशल इश्यूज आसात, जे जे रस्त्याचे स्पेशली रोड सेफ्टी आणि रस्त्यांच्या परिस्थितीचे विषय आसात ताचेर ज्या पद्दतीन शेखर बाब नायक हे जागृताय करतात आणि आता अशी परिस्थिती जाल्या की शेखर नायक अमक्या एका जाग्यार पावल्या उपरांत ऑथॉरिटी जागी जाता आणि ऑथॉरिटी ती कामां करपाक लागल्या. त्या खातीर शेखर नायक आणि ताच्या पुराय टीमचे हांव अभिनंदन करता. अशाच तरेन शेखर नायक बाब हे काम करतले. आयज हांव जो आसा उबो तो म्हाज्या गांवांत पेडणे तालुक्यांतल्या तुयें ह्या गांवांत आणि शेखर बाब नायक हे आमचेच भाव, तांचोय हो गांव. एक सिटीजन जर्नलिजम म्हणून तांणी एक कन्सेप्ट सुरू करून आयज म्हापशां ते काम करतात. तशाच पद्दतीन मेन स्ट्रीम मिडियांतल्यान भायर सरून हांवेनूय म्हाजे स्वताचे गांवकारी म्हणून एक चॅनल सुरू केल्लें आसा. तुमी ते पळयतातूच. नवेंच ते चॅनल आसा. वेगवेगळे लोकांचे विशय, लोकांचेर जावपी अन्याय हाका वाचा फोडपाक लागून आणि जे विशय जे खंय तरी आयज मेन स्ट्रीम मिडियांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळना ते विशय घेवन त्या संदर्भातली जागृताय करपाचें काम हें म्हाजें गांवकारी चॅनल करता. एक म्हाका एक बरें दिसता, गोंयचो नामनेचो जो पत्रकार, कवी, साहित्यीक अशोक तुयेंकर जाका आमी पुष्पाग्रज म्हणटाले, तेवूय आमच्या ह्या तुयें गांवचे आणि तांचोच वारसो फुडें घेवन पत्रकारिता क्षेत्रांत आमी काम करतात. त्याच पद्दतीन शेखर बाब नायक हेवूय सिटीजन पत्रकारिता म्हणून आपली भूमिका बजयतात. गोंयान वेगवेगळी यूट्यूब, वेगवेगळे सोशल मिडियाचेर आमी चॅनल्स पळयतात, पूण तातूंत एक मनीस जो सातत्यान गेली 2-3 वर्सां सिटीजन जर्नलिजम हो कन्सेप्ट घेवन प्रामाणीकपणान काम करतना आमकां जर कोण दिसता जाल्यार तो बाब शेखर नायक. अशी वेगवेगळी चॅनलां वेगवेगळ्या पद्दतीन काम करतात, पूण सिटीजन जर्नलिजम म्हणून जो एक कन्सेप्ट आसता कसल्याच वादान आणि कसल्याच हेतून न पडटा निव्वळ आणि निव्वळ लोकांचे विशय आपल्या त्या माध्यमाच्या वतीन ते विशय अटेंड करप आणि त्या विशयांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करप हें शेखर बाब नायक करता. आमकां खबरूच आसा गोंयांतले प्रत्येक गांव आयज चवथीचो पयलो दीस आयज सगळ्या घराघरांनी आणि सार्वजनीक गणपतीची प्राण प्रतिश्ठा आयज जाल्या. 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस आणि 21 दीस असो हो उत्सव पुराय गोंयभरान साजरो जाता. जसजशीं वर्सां वयतात तसतशे ह्या सणाच्या साजरो करपाच्या संदर्भान वेगवेगळे बदल आमकां घडटना दिसतात. आतां हो फेस्टिवल पयलीं जो कुटुंबा पुरती मर्यादीत आसलो ताका एक सार्वजनीक स्वरूपूय आतां येवपाक लागला. कुटुंबान जरी गणपतीचो उत्सव साजरो जालो जाल्यार कुटुंबानूय वेगवेगळ्या पद्दतीन ह्या सणाक कशा पद्दतीन उमेद फावो करूं जाता अशा पद्दतीन लोक हो सण साजरो करतात. गणपती म्हणजे हरशीं आमी लोक देवाचें दर्शन घेवपाक लागून देवळांनी वयतात, नाजाल्यार तीर्थस्थानाचेर वयतात. एक असो देव जो आमच्या स्वताच्या घरान येवन हांगासर वास्तव करता. प्रत्येकाचे, मागीर तो श्रीमंत जावं, गरीब जावं, मध्यम वर्ग जावं, तो त्याच्या घरान रावता आणि ताच्या घरान तो 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस अशें वास्तव करता. अशें आमकां खंयसरूच पळोवंक मेळना. देव आपल्या घरान येता अशें केन्नाच घडना आणि त्याच खातीर जो देव आमच्या घरान येता त्या देवाची मनोभावे सेवा करपाचो हो गणपतीचो उत्सव. गणपतीच्या उत्सवाचे निमतान आनी एक गजाल जी मुखेलपणान गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटा ती म्हटल्यार गोंयकार जो गोंयांतूच सिटीनी न्हू तर गोंया भायर नाजाल्यार फॉरनाक सुद्दां जर आसा जाल्यार तो हटकून ह्या चवथीक आपल्या मूळ गांवांत येवपाचें प्लॅनिंग करता. जरी तो चवथीक पावूंक ना जाल्यार तो आपल्या कुलदेवतेच्या नाजाल्यार ग्रामदेवतेच्या जात्रेक तरी येता. सो अशा तरेन गोंयकाराची नाळ जी आसा
ती नाळ आपापल्या गांवां जुळलेली आसा आनी त्याच खातीर गोंयकारपण जर आयज टिकोवन आसा जाल्यार ह्या नाळे खातीर टिकोवन आसा. आनी गोंय जर आमचें सांबाळून उरपाक जाय, गोंय जर आमकां राखपाक जाय जाल्यार आमकां आमचे गांव राखचे पडटले. आनी आमचे गांव जर आमकां राखपाक जाय जाल्यार चवथी सारके जे सण आसात ते आमकां वेवस्थीत पद्दतीन जपचे पडटले. जात्रे सारके ना जाल्यार हेर जे आमचे देवळाचे सण आसात तेवूय आमकां सांबाळचे पडटले. ते जर आमी सांबाळीत जाल्यारूच आमी गांवांत येवपाक पावतले, आमचे गांव राखपाक पावतले. हांव पुराय गोंयकारांक शेखर नायकाच्या ह्या चॅनलाच्या वतीन आव्हान करता की तुमी ह्या चवथीच्या निमतान तुमी तुमच्या गांवांत पावल्यात. कशा पद्दतीन गांवची एकजूट जातली, सगळे लोक कशा पद्दतीन एकत्र त्या गांवांत रावतले, जे कितें वाद आसात विवाद आसात ते आपापसात मिटोवन गांवाच्या रक्षणा खातीर कशा पद्दतीन काम करतले ह्याच्या खातीर प्रत्येक गोंयकारान काम करपाची गरज आसा. शेखर नायकाच्या फुडल्या प्रवासाक म्हाज्यो खूब खूब शुभेच्छा. अशाच पद्दतीन तांणी हे सिटीजन जर्नलिझमाचें जे व्रत तांणी जे स्विकारला ते अशाच पद्दतीन तांणी फुडें व्हरचे. लोकांच्या वेगवेगळ्या विशयाक न्याय मेळोवन दिवचो. ते जे विशय हाताळटात त्या विशया कडेन आतां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटींचें लक्ष वचपाक लागला. गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी त्यांच्या त्या विशयाचेर एक्ट करपाक लागल्या. हेंच त्यांच्या प्रामाणीक सिटीजन जर्नलिझमाचें फळ अशें म्हाका म्हणपाक जाता. परतून हांव एक फावट सगळ्या गोंयकारांक चवथीची परबी आवडता आनी गणपतीचो आशिर्वाद सगळ्या गोंयकारांचेर आसचो. सगळ्या गोंयकारांक सूख समृद्धी मेळची आनी आमचें गोंय हे सुरक्षीत रावचें अशें हांव मागता. धन्यवाद.